आयज ब्रेकफास्ट आमगे ओळम्या भाजी आनी गांवठी ओळमी आनी तुका सांगता हितू टेस्टी लागता चोय आमगे मामी येयलो आहा सो तेन रांदलें ती and we are very happy, so I am serving my breakfast here, olmia bhaji with bread and milk tea. I think this is the ultimate breakfast that everybody wants, and olmia bhaji is something that we just love it. See, look at Kaizo, full doing time pass. Instead of doing studies, what are you doing? Kitko tha rahe tu? See, Kaizo's handwriting so bad. Cutting. Do your studies. No. Write that answer, whatever I told you. आज जालें इवनिंग आनी आमी लंचा हाडलोलें बिरयानी आनी हांव बिरयानी म्हाका दाखोवपाक आवडासून हांव विडियो शुटींग काडूंक ना हांवें आनी हांव जेयलें आनी हांव ओगी न्हिदोलें मातशें आनी आतां हांव उठोन आतां हांव चाव केल्या आनी तुमकां दाखयता हांव चायेको आनी कित हाताय ती समथींग लायक गोवन डीश इट इज गोवन्सा फेवरेट स्वीट डिश इट इज and ते हांव चडशीं हार्वस्ट फिस्टाक कोत्ताय सो ते हांव आमगे मामीन हाडलोलें हांव तुमकां दाखयता कितें तें इट्स चाय आमी पातोळ्यो म्हगे मामीन कोन्न हाडल्यो सो हियर आर डिलिशियस गोवन पातोळ्योज वीच आर रियली टेस्टी हांचे ऑलरेडी हायलो हाय टेस्ट केलो हाय त्यो गोडाच्यो आनी चाव आनी दॅट्स इट सारकी बी हॅपी पातोळ्यो हायलो म्हूण सारकें हॅपी जालीं बिकॉज पातोळ्यो सोंपेपणी आमकां मेळनाय पूण येन हाडलो म्हूण आमकां चान्स पडलो खावपाक आज जालो डिनर टायम आनी तुमकां सांगपा म्हणल्यार आयज हांव खूंय वोसोनाय आनी इतलो लेजी डे जालो आयज आनी सोदां म्हणल्यार आमी मंडे टू सॅटर्डे सारकी बिजी आसताय स्कॉला वयताय कामां वयताय आनी आयज म्हणल्यार चोल रिलॅक्सींग सारकें रिलॅक्स करया आनी तुमी चोयलो आसतलो कालचो हांवें ब्लॉग घायलो तो आमी गेलोलीं आमगे कजनागे चेडवागे कन्फर्मेशना आनी थिंगासान बरी लेट येयली आमी घरा आनी मागीर सकाळ उठोन मिसा वचपा पडलें आनी मागीर म्हणल्यार आमी खूंय वचपा नाय एक्चुली हांवें चिंतलोलें हांव हांडी उरसा फुड्या उमें वयता म्हूण बट कितें जालें मागीर कियारागे एग्जाम चलताय आनी मागीर तेक मागीर घराको दोन वचपा पडटा म्हूण हांव मागीर खूंय भायर सरोनाय सो आज जालो डिनर टायम आनी डिनरा पासून हांवें सिंपल केला आयज कित्याक आमी दनपार बिरयानी हायलोली वीच वी हॅड ऑर्डर फ्रॉम आवट सो तेका लागून मागीर रातचें म्हणलें वेरी लायट डिनर करुया सो आतां फकत चपाटी कोता आनी हांवें ऑलरेडी भाजी केलो आहा फ्रेंच बिन्साची सो वेरी लायट डिनर आनी भुरग्यां म्हणटा तेंका लिटल रायस आहा आनी तेंकां बेश्टें वय ती चडशी रायस जेताय आनी हांव एवरी डे डिनराक फकत भाजी आनी चपाटी खाता फकत लायट डिनर कोता सो हांव दाखयता तुमकां थंय चपाटी कोत्तें थंय चपाटी करपाक घायल्या आतां चल म्हणजे चपाटी जाता ओके हांव चडशें तेल बीन घालना रातची कोता आसतना सकाळ समज ब्रेकफास्टाक चपाती केली जाल्यार मागीर तें घी लायतलें घी घाता रातची चडशें हांव तेल बीन घालना सो तेल or घी फॉर इंस्टन्स घी एक्चुली पप्पा सकाळचें हितून घालतालें हांवें चिंतलोलें ब्रेड कोतो म्हूण आनी आय वॉन्टेड टू मेक दॅट ब्रेड फ्रॉम वीट फ्लावर सो हांव ब्रेड कोतो म्हूण आनी कितू दीस जाले हांव चिंत्ता स्वता हांव ब्रेड कोतो म्हूण पण ब्रेड बरें जायना ब्रेड करपाक आय डोंट नो चान्स मेळना एज फॉर ब्रेड करपाक आनी कितें तें ऑलमोस्ट मोर देन 2 hours लागताय फर्मेंट जावपा आनी मागीर तें करून पोतून दवरपा पडटा आनी मागीर तें आव्हनाक घालपा पडटा सो चिंत्तालें ब्रेड कोतो म्हूण बट चोया मागीर जेन्ना ब्रेड कोतो न्हू तेन्ना हांव तुमकां दाखयतलें आनी बरें जाल्यार पुरो म्हूण कित्याक हांवें ब्रेड केन्ना केलें नाय सो दीस वील बी माय फर्स्ट अटेम्प्ट सो वेन आय मेक इट आय वील डेफिनेटली शो यू ऑल सो म्हगे चपाटी ऑलमोस्ट रेडी जाल्यो आतां हांव डिनर करपाक वयता आनी सो कायजर यू वॉन्ट हॅव डिनर नाव यू वॉन्ट हॅव डिनर Should I make the bread hot for you?
ओके, कम फॉर डिनर देन. डिनर करून जालो आमगेलो आनी तुमकां सांगपा म्हणल्यार आमी डिनरा बोस थिंगा आहा केसो पावस भायर आनी पावस जोड थिंगा आहा लायटू गेली 2 or 3 पाटी लायटू गेली आनी म्हाका शूटू करपा मेळना. सो हांवें म्हणलें आसूं आतां तें आनी दाखयता काय म्हूण, कित्याक तुमकां ऑलरेडी हांवें सांगिल्लें आमी कितें केलो तें डिनराक. सो मागीर तें आसूं म्हणलें आनी आयज कांय इंट्रस्टींग केलें ना सांगपा म्हणल्यार एज आय टोल्ड यू बिफोर सारको रिलॅक्सींग डे. आनी तुमी म्हणटली न्ही कितें कोताय काय म्हणून कांय केलें ना अशें होरें कांय केलें ना आमी. आनी कित्याक कियारागेली एग्जाम चलताय सांगलो भशेन आनी कायजराकूय टेस्ट आहा. सो तेगे मातशें लिसांव घेयलें आनी आतां ऑलरेडी 10 o'clock जालो आहाय. सो हांव हो व्लॉग आयज दीस सोंपयतां. हांव तुमकां सगळ्या काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा जे कोणें म्हगे चॅनला सबस्क्रायब केलां आनी लायक केला शेअर केला. कित्याक आमकां एकूय पासून सबस्क्रायबर्स वाडत वी आर व्हेरी हॅपी. आमी कितू हॅपी जाता एकू पासून सबस्क्रायबर्स वाडलो न्हू आमी सारकी हॅपी आनी कांय जाल्यार हॅपी तो येयला मामा वी गॉट अ न्यू सबस्क्रायबर. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक सबस्क्रायब केलें आनी जे कोणें सबस्क्रायब केलां प्लीज सबस्क्रायब कराय, लायक कराय, शेअर कराय, जाता तितलो मोग दाखयाय आनी सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. And until then, please take care of yourself and more gas to all my viewers.